कांतात देवान ब्रँडन प्रायजाक आशिर्वादान बोल्ला जी येताय सुखार म्हणली ती कोरी आदल्याची बोरी फळां बऱ्या रुकार देवा लागीं आमी सोगलीं मागता फुडलीं वर्सां बरी सारो मुखार आयज मायाची 25 तारीख तुमी जेजू काळजान घेतला आयच्या दिसा धाडा मामाच्या सांगाता की गोरजेन वचोन आयल्यात मिसा आयज खुशालकायेची सांज सोबो इश्पामी तुमचे सांगाताक आसा देवा लागीं तुमचे पासोत हांव मागता सांपोणा जावंक वायट विसार देवा लागीं तुमचे पासोत हांव मागता सांपोणा जावंक वायट विसार गोरकान फावो केली रुजतेल्या देवान ब्रँडन आनी प्रायज तुमचे सोदान दिवं तुमकां रेस्पेद मान मामा डाडा तुमकां कितें सांगोत तर आयका दिवन कान विसो नाकात पोस्ट करून तुमकां वाडयल्यात म्हूण डाडा मामा ब्रँडन आनी प्रायज आयज सांगातान तुमी जेजू काळजान घेतला जावून खुशाल दुनिया गोरा बोतांचो खुशाल दवर कांय जावंक दिना काय मा वायट दुखणां येता ती पयस कर तांच्या गोराब्याचेर बेसांव तुजें घाल सूख दूख सोंसून मोगान जियेवूंक आदार दी तांकां सोदांकां सोंसून मोगांची येवूंक आदार दी तांकां सोदांकां प्रायजाक जेजू काळजान दिवूंक दिली शिकून म्हाका देवा लागीं फुडलीं पावलां मारतना कोर म्हूण तुमची रागून मामा डाडा तुमकां तयार केले जिविताची बरी दिवून दाखोवन देवाच्या मोगान कुरपेन वाडा सांगण्या तुमकां प्रायज आनी ब्रँडन गोंयांत तुमचें सोबीत गोर आसा सांगता सोबे माजारच्यान दोर तुमचो गांव मागता तुमचेर आनी तुमच्या माय पायचेर दुनिया देवान घालो पेसांव जिवितांत बरे देखीन तुमी वाडून संवसारांत बरे मनीस तुमी जावन एक खुशालकाय दिसा कॉंग्रॅच्युलेशन म्हूण वीश कोत्ता हांव खुशालकाय दिसा कॉंग्रॅच्युलेशन म्हूण वीश कोत्ता हांव